करा हे कायदे में। गली गली में हड्डे हैं, बीजेपी चोर है। गली गली में हड्डे हैं, चोर है। गली गली में हड्डे हैं, बीजेपी चोर है। मोदी का गारंटी, बचने का गारंटी, सब बकवास। मोदी का गारंटी, सब बकवास। मोदी का गारंटी, सब बकवास। मोदी का गारंटी, सब बकवास। सलमान खान आम्ही खूब एक फाटली 4 वर्सां पळयता की आमची जी सिट्युएशन आसा वेस्ट मॅनेजमेंट करपाची, जे वेस्ट जनरेट जाता ती क्षमता आमची खंय तरी सोंपलेली आसा। कित्याक तर जेन्ना जे लोक पावरान आसा तांकां हे मॅटर कसो हँडल करूंक जाय तो आजून कळूंक ना। म्हापसा आमचो गोंयचो सगळ्यान इम्पॉर्टंट टावन आनी हांगा सगळो मार्केट आसता आनी जितके ट्युरिस्ट सुद्दां येता ते हांगा आमच्या मार्केटान परचेस करपाक येता। पूण तांकां जे एक्सपिरियन्स गावता, जे आमी तांकां म्हणटा अतिथी देवो भव, तर तो एक्सपिरियन्स बरो मेळचो ना जेन्ना हुंदीर ह्या गार्बेजीचेर नाचता आनी तेच हुंदीर जेवणाचेर थंय तांकां मेळटा। ही एक सिरियस मॅटर आसा आनी हो एक पॅन्डेमीक असो रूप घेवंक शकता। कित्याक आमकां रोडंट्स जे आसा तेजेर कंट्रोल करचोच पडटलो। आनी दुसरें म्हणजे आमच्या हांगा तुम्ही पळयता ही कसली वेस्ट सिस्टम आसा की हांगा डबेच ना कलेक्शनाचे। तुम्ही जेन्ना लोकांक दिता वेस्ट हे करपाक दिवपा खातीर जेन्ना तुम्ही व्हरून दिता तुमचे डबे इंटॅक्ट आसूंक जाय, तेजी सायज कॅपॅसिटी सारकी आसूंक जाय आनी कवर्ड आसूंक जाय। इम्पॉर्टंट तें आसा कित्याक कलेक्शनाक जर 24 तास गेले तेजे चड टायम लागलो तर कितें जातलें, तेजेर हुंदीर येतले, तेजेर कॉक्रोचेस येतले, बॅक्टेरिया जातली आनी आमचे जे लोक आसा ते शीक पडटले। एक रिजन आसा शीक पडपाचें, आमच्या लोकांचे टायफॉयड आसा, हे सगळे इश्यूज आहा करपाचे। सेकंड 2 टायपचे वेस्ट हांगा येता, एक आसता इंटरनल आनी एक एक्सटर्नल। इंटरनल वेस्ट जे आसा तुमी घरा डबे धाडटात पूण थोड्या लोकां कडेन ते डबे ना, सोदून काढत कोण कोण लोक आसा कित्याक वेस्ट हांगा पावलेलो आसा। जर डबे आशिल्ले तर वेस्ट कसो हांगा पावलो आनी तुमी मागीर हांगा ताका फायन लायता बाबा तो वेस्ट उडोवपाक येयला, तेजे कडेन वेस्ट उडोवपाची फॅसिलिटी ना म्हणून तो हांगा येयल्लो आसा। तर तुम्ही ती सोय पयली करपाची आनी तेजे उपरांत सोय केल्या उपरांत जर कोण कचरो उडयता ताका फायन 100% तुम्ही मारा, आमी कांयच म्हणचें ना। दुसरें म्हणजे आमचे म्हापशाचे सगळे बर्निंग इश्यू आसा तो आमचे रस्ते। ह्या वर्सा जेन्ना ते काम केल्लें आसा डेव्हलपमेंटाच्या नांवान ओके करुया नो प्रॉब्लम, पूण तेजे उपरांत आमचे जे लोक आसा आवय भयणी आसा भुरगे आसा ते पावसान जे त्या गटरान पडटले, ते होणक्यांनी पडटले आनी तेंची जेन्ना मृत्यू जातली वा तांकां मार लागतलो तेन्ना तुमी कितें करतले? तुमकां इतलें सुद्दां हें ना की बाबा तेजे पयलीं रिपेर वर्क्स कितें तरी आमी करूंक जाय, रस्त्यांक सारके सेफ करून दिवंक जाय, लोकां खातीर सेफ्टी आसूंक जाय। आयज म्हापसाचो आवाज हांगा येयल्लो आसा, हांव येवंक ना, म्हापसाचो आवाज येयला, हे लोक आसा ते त्रासान आसा, ते त्रास ते भोगता म्हणून ते हांगा येयल्ले आसा। आयज म्हाजो तीव्र निशेध आसा सामको ह्या पॉलिसींचेर, कित्याक ह्या गार्बेज मॅनेजमेंट जे आसा तेजी आजून म्हापशेकाराक कांयच आयडिया ना ती कशी करूंक जाय। म्हाजो एक क्वेश्चन आसा, जेन्ना आमी लेड एसीड बॅटरी आसा त्यो उडयता तर ते नॉर्मल कचऱ्यान उडोवंक शकता, कंप्युटर वेस्ट आसा ते नॉर्मल कचऱ्यान उडोवंक शकता, मेडिकल वेस्ट आसा ते नॉर्मल कचऱ्यान उडोवंक शकता ना। आता कन्स्ट्रक्शनाचे उपरांत जे टायल्स उडयता, जे हे उडयता, सिमेंट उडयता, ते तुमी अशेंच सोडूंक शकता आमचे धरतीचेर? ते भितर वचोन ते आमचे उदक पिड्यार करचें ना? तर हे वेस्ट मॅनेजमेंटचो जो सेक्टर आहा तो कवर करपाची गरज आसा। म्हाजो एक तीव्र निशेध आसा की हेजेर काम सारके भशेन जावंक जाय आनी हे जितले अशे हुंदीर जे भोंवतात हे सगळे फोटोग्राफ्स हेचे सबूत आसा की तुमचो मॅनेजमेंट सारको ना, तुमचें काम सारकें ना, हेचो सबूत आसा, हे फोटोग्राफ्स आसा आयज काडलेले आसा। हांगा येता भुरग्याक घेवन येता आनी हो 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 होणको पळय कसो आसा, हो 25 मिटराचो होणको आसा, रुंदायन 1 मिटर आसा आनी खोल आसा। हांगा पडून जर कोण मेले जाल्यार कितें करता? प्रशासन खंय आसा? प्रशासन फक्त टॅक्सीज घेवपाक आसा, फक्त आमकां हांगा 2 व्हिलराचेर हे करपाक आसा, चार्ज करपाक प्रश्न आसा। आम आदमी सालेगांव लिडर तशेंच जाली कित्येक वर्सां म्हापसा आमदार एकूच बापूय आनी पूत, पण आयज जेन्ना आमी धाकटे आसतना येताले म्हापसा अजून तशी आहा। आमदार पयलींचो आसा तो डेप्युटी CMूय जालो, बरी मंत्री पदाय भोगली, आतां तेजो चलोय आसा तो एक डेप्युटी स्पीकर म्हणून आसा, भरपूर पदां भोगली, पण म्हापशाकाराचें जिवीत जें आसा पळय
ह्या कचऱ्यानूच आसा सध्या अशें म्हणचें पडटा। कित्याक म्हापसा सुदरोवंक जाय। ही सिटी आसा, जे कस्टमर येता गोंयान ते ह्या बस स्टँडार देंवता आनी बस स्टँडार देंवले म्हणटकूच जेन्ना टूर्स आसता तेन्ना कित्याक हांव एक टॅक्सीकार, म्हाका खबर आसा जेन्ना टूर्स आसता तेन्ना म्हापसा सिटी दाखोवपाक म्हणून एक टॅक्सीकार तांकां घेवन येता। म्हापसा सिटी आतां दाखोवपाची म्हटल्यार पयलीं कचरो दाखोवचो पडटा। जेन्ना गॅस्ट अतिथी देवो भव जेन्ना म्हणटा तेन्ना गॅस्ट जेन्ना म्हापसान येता तेन्ना म्हणटा क्या म्हापसा कचरा आहे। गोंयचो एक खंय तरी सिटी आसा ती कचरो म्हणून दाखोवन दिता। इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट म्हणनाका, तूं डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट म्हणनाका, पण हांगा एक हांव रिक्वेस्ट करता, कितलीं वर्सां जालीं रिक्वेस्ट करून थकले। दोगूय आमदार तेच आहले, पयलीं बापूय आहलो आतां चलो जालो, पण हे खंय तरी सुदरोवपाक जाय। मान्य मुख्यमंत्र्यान तरी एक दखल घेवन एक गार्बेजीचो प्रश्न सॉल्व करपाक जाय। मागीर म्हणटा डेंगू जालो आनी कसली दुयेंसां आयली। हे तुमी पळयात फाटल्यान कितले हुनीर भोंवता ते। हे हुनीर भोंवता कित्याक लागून ही गार्बेज अशी डंप करता म्हणून। बट हांव चड उलयना, म्हापसा सुदरात सुदरोवपाक जाय। पण हांव ह्या म्हापशेच्या लोकां कडेन मागता, जर ही ह्या वर्सां भितर म्हापसा सुदराना जाल्यार ह्या आमदाराक तरी सुदरात। टॅक्सी स्टँडा कडेन आसा आम आदमी पार्टी। आयज आमी निश्चेत करता, आयज तुमी चोयला जाल्यार हांगाचो गार्बेजीचो डंप। म्हापसा इज वन ऑफ द मेजर सिटी ऑफ गोवा and people of Mapsa doesn't deserve this. जेन्ना बीजेपीचे पॅनल चलता हांगा म्युनिसिपालिटीन, तसोच सरकारूय चलता आनी डबल इंजिनाचो सरकार म्हणटा जाल्यार ट्रिबल इंजिनाचें सरकार चलता म्हापशा। आनी स्वच्छ भारत म्हणून सरकार बोवाळ मारता, तर ही सफाई खंयसर आसा? आख्खे म्हापसाभर गार्बेज बदली आहा। अलंकारा कडेन, कोटा कडेन, जनता स्कुला कडेन, बस स्टँड रायट इन द सिटी ऑफ इन द मिडल ऑफ द सिटी, तर खंय आसा बीजेपीचो सरकार? ही गॅरंटी कोणें दिवची आमकां? गोंयच्या लोकांची कोणें दिवची? तर आयज आमी निश्चित करता, कित्याक सरकार फेल जालो, म्हापसा म्युनिसिपालिटी फेल जाली लोकांक गूड सॅनिटेशन दिवपाक। कितलींशीं वर्सां जाले हे कॉन्स्टिट्युन्सीन बीजेपीचोच आमदार निवडून येता, बट he has taken people for granted. Today Joshua, the MLA of म्हापसा, young, but आनी म्हाका दिसता ताणें सगळें सिवीक सेन्स सगळें शिकला इस्कलांत, तरीकूच तो आपली सिटी क्लीन दवरपाक तो तयार ना। हे लोकांक, म्हापशेच्या लोकांक आनी सरावंडींग पीपल, आजचे ट्युरिस्ट येता पयलो म्हापसा देंवता, खंयच्यानसून भायर येता तो मागीर कालांगूट आनी खंय वयता, जाल्यार आमकां ही दिशा दिसता पडटा म्हापशेची। रस्ते काबार जाले, चोय तुमचे मुखारूच चोय, हांगा पळय, चोय पळय दाखय मॅडम, हे रस्त्या फुडल्या सरकार कितें करता? तर आमी हो निश्चित करूंक आज आम आदमी पार्टी जागृताय दिवपाक बीजेपी सरकाराक आनी म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाक हें तुमी हातीन घेवचें आनी बेगीन लोकांक न्याय दिवचो म्हणून मागता। आम आदमी पार्टीचे आयज एक प्रोग्राम हे केला, आमी प्रोटेस्ट केला की म्हापशाचे मेजर इश्यू आहा हे पावसान आतां, कित्याक आमी लोक सोंसतात ते। हांवूय म्हापशेचो आदिवासी आनी आमी डेली हे रस्त्यान वयतात येतात, आनी हे आमी पयलीं हांवें फाटल्या बारा पासून म्हटलेलें आहा की हे रोड सारके करूंक ना। हे करता बेश्टे नांवाक, इलेक्शन टायम येता म्हणटकच तेन्ना इलेक्शन टायमाचेर ते मातशें पॅचिंग अप करता आनी कसली क्वॉलिटीचे ते डांबरबाग घालता ती म्हाका खबर ना। पूण आनी गार्बेज आमची टॅक्स घेता, सगळ्यांची एक टॅक्स घेता, सगळे आमी गार्बेज टॅक्स फारीक करता, पूण कांयच गार्बेजाचें कलेक्शन सारकें जायना ना आमचे गार्बेज स्पॉट्स आहात ते हॉट स्पॉट्स आहात ते गार्बेजाचे, ते ब्लॅक स्पॉट्स म्हणटा तांकां, ते आयज कलेक्शन जायना। आयज पळय तूं फ्री उंदीर भोंवता बाजारांत,
कितें जातलें फाल्यां आयज कसले कितें डेंगी आनी कसले आतां गुजराताक आनी कितें चंदीपूर म्हणून आनी कितें येयल्या आमचे हे डिजीज व्हायरस 20 वर्सां जालीं हांव म्हापशा पळयता कांयच सुदारप जावंक ना. मिस्टर फ्रांसीस डिसूजा आहलो MLA 15 वर्सांक कांयच जावंक ना. आतां 10 वर्सां जालीं चेडो आहा. आमच्या म्हापशान ह्या फुडें कितें तरी सुदारप जातलें काय? हांव आनी म्हजी बायल 2 पाटी पडल्या मोटरसायकल घेवन असो थोडेकार आशिल्लो आनी आतां तिजोर वेता आसतना हे खड्डे घातल्यात ते हे घातला ते डिवायडर घातल्या पळय ते तिजोर एक्सिडेंट जायसर आहात. आयज पासून 4 एक्सिडेंट जाले डिवायडरांचे. ट्रस्टी तो